Welcome to the Garden of Glory. प्रितीच्या भयणी भावानो, सगल्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार कार्म सायबिणीच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा. जेजूच्या खुर्सा मुळी लेगून सायबीण माय देवाचेर पातयेता. आमचेर दूख कोश्ट येतात तेन्ना आमी निराशीपणान देवाक शिणता. असलें वायट पयसावन सायबीण माये परी संकोश्टां वेळार लेगून थीर भावार्थाची आनी काळजीदार काळजाची मनशां आमकां कोर म्हूण मारयेचे विनवणेन बापा लागीं ह्या नोवेनांतल्यान मागुया. नोवेनाचे मागणे कार्मेल सायबिणी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हे भाग्यवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखाणता. आपणाकूच किरकोळ चाकोण म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकोळताना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल दोंगरार मोटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीण म्हूण मांदून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या व्हडा पातयेणेन आनी थीर भरवाशान तुजे सोरशीं आमी येता आनी आमच्यो गरजो तुजे मारिफात जेजू मुखार दवरता. आमच्यो गरजो आमी उचारच्यो. प्रार्थुया. उगडास कोर ये भोव दयाळी आंकवार मारये, तुज्या आसऱ्याक धांवुल्लो, तुजो आदार मागलोलो, तुजी मध्यस्थी सोदलोलो. कोण पुणी आदार मेळो नासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकोंक ना. ह्या पातयेणीन धीर घेवन तुजे सोरशीं येता. ये आंकवारीचे आंकवारी, म्हजे माये तुजे लागीं येता. पातकी आनी कोंतीश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी पोरो घाली नाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. वस्तोरयां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाचे सुंदर राणये, आमा पासून विनवती कोर. कार्मेलाचे सुंदर राणये, आमा पासून विनवती कोर. कार्मेलाचे सुंदर राणये, आमा पासून विनवती कोर. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आर्गां मागणें. हे भाग्यवंती मारये, कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसाय. तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडलोल्या सोर उपकारांक आमी आर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीन घातलोल्या सोरवांक कोश्टा आनवारांतलें, वायटां विघ्नांतलें तुवें राखलांय देखून आनी आमच्या सोर गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आसाय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या घडये आमी तुजें असलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विस्वाशी रावन सोर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुज्या हातांत आसलोल्या जेजू बाळकाचे कुरपे वरवीं. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.